स्पीकर सर, जे सभागृहा मुखार डिमांड्स आसा त्या डिमांड्सांक सपोर्ट करपाक आनी कट मोशन एज पर लिस्ट नंबर 4 तांकां ऑपोज करपाक हांव उबो रावला. एक दोन मेन्शन करतलो फक्त. पयले सुवातेर मिनिस्टराचे उपकार मानता ऑन बिहाफ ऑफ सावड्डेच्या लोकांचे. आमकां धारबांदोड्या तालुक्याक नवो तालुको, ह्या तालुक्याक आमकां सेटलमेंट एंड लँड रिकॉर्ड्स ऑफिस आयलेले. जेन्ना हे फॉलो अप केलें तेन्ना माननीय मंत्र्यांनी ताबडतोब तें ऑफिस आमच्या धारबांदोड तालुक्याक दिलें आनी स्वता येवन उद्घाटन करून गेले. त्या खातीर हांव तेंचो उपकारी आसा. आनी त्याच प्रमाणे तेंच्या पयलींची तेंच्या मिसेसीचे कारकिर्दीक जेन्ना तेंची मिसेस रेव्हेन्यू मिनिस्टर आसलेली तेन्ना त्या तालुक्याच्या डेप्युटी कलेक्टर ऑफिसाच्या बिल्डिंगेचेंय उद्घाटन जाल्लें. त्या खातीर आमच्या सगळ्या लोकांच्या वतीन हांव माननीय मंत्र्याक धन्यवाद म्हणटा. एक दोन विशय जे म्हाका मांडपा जाय ते प्रामुख्यान अशें आसा की फॉरेस्ट रायट एक्टाच्यो केसी जेन्ना डिसायड करता तेन्ना डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर कलेक्टराचो इनवॉल्वमेंट जाता. आनी कलेक्टराचो इनवॉल्वमेंट जाता तेन्ना फाटल्या दिसांनी कितें जाल्लें की म्हाका दिसता एक 2 वर्सां पयलीं ज्यो सब डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर कमिटी जी डिसायड करता तितली एरिया त्या लोकांक रिकमेंड करून दिना ऑर्डर दिता आसतना. डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर डिसिजन असो घेतलेलो एक फावटी की एक झाडाक एवरेज 40 स्क्वेअर मिटर जागा दिवप आनी जी झाडां ग्रो जाल्ली काजूची म्हणा जावं फणसाची आंब्याची ती झाडां धरून पर ट्री जर 40 स्क्वेअर मिटर धरलो आमी त्या प्रमाणे कॅल्क्युलेशन करून तांकां ऑर्डर दिल्या. आतां एक विशय कसो निर्माण जाता स्पीकर सर की एक झाड समज हांगा आसा आनी एक दुसरें झाड जें आसा तें 80 मिटराचेर आसा जाल्यार मदली जी जागा आसा न्ही ती जागा कशी तो हें करतलो यूज करतलो. त्या खातीर आनी थंय ल्हान ल्हान झाडां आसा ती कॅल्क्युलेट करिनासतना ती कन्सिडर करिनासतना ह्यो थोड्यो ऑर्डरी जाल्ल्यो आसा. म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की त्यो ऑर्डरी करेक्शन करपाची अत्यंत गरज आसा. सब डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर 5000 स्क्वेअर मिटर एरिया जर समज रिकमेंड केल्या जाल्यार डिस्ट्रिक्ट लेवलाचेर ती 1000 केल्या 1500 केल्या आनी हो लोकांक थोडेशे त्रास जाल्लो आसा. तेजे पयलीं कितें केल्लें तेजे पयलीं ते जे एक्चुअल एरिया आसा ती दिल्ली आसा तेजे नंतरूय एक्चुअल एरिया आसा ती दिल्ली आसा. थोडो मदले गॅप जो आसलेलो तो करेक्शन करपाची गरज आसा. म्हजी रिक्वेस्ट आसा माननीय मंत्र्याक हितून लक्ष घालून ह्या लोकांक हो रिलीफ दिवचो. आनी दुसरो एक म्हजो विशय जो आसा ह्या रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाच्या खात्याचे बद्दल तो म्हणजे एनक्रोचमेंट्स रेग्युलरायजेशन जे आसा लोकांचे खूब वर्सां पयलींचे आनी सादारण म्हाका दिसता 2 जनरेशन जालें एनक्रोचमेंट लोकांनी केल्ले आसा ते रेग्युलरायज जाल्ले ना. आनी खुबशे लोक कितें जाल्ले आसा की एक्सपायर जाल्ले आसा तेच्या नांवाचें एनक्रोचमेंट आसलेले तशेंच पडून आसा. आनी तें जाता कितें की जे लोक शेत रोयता जावं कितें प्लांटेशन जें पळय केल्लें आसा न्ही तांकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे सबसिडीज जावं बेनिफिट्स घेवपाक मेळना. ती रेग्युलायजेशन ज्यो पळय केसीस आसा ते जर हँडल केल्यो आनी त्या लोकांक जर मालकी हक्क दिलो अश्यो केसीस धारबांदोड्या सांग्या काणकोणा खूब आसा. आनी म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक